आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। वीज बील मेळ्ळ्या उपरांत 15 दिसां भितर गिरायकांक तें फारीक करचें पडटलें, नाजाल्यार फक्त 7 दिसांची नोटीस दिवन वीज कापतले अशी शिटकावणी खात्याचे मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्या। हो सरकारी नियम अस्तित्वांत आसा, आतां फक्त ताची प्रभावीपणान अंमलबजावणी जातली अशें ढवळीकार हांणी सांगलें। पयलीं बील भरूं ना जाल्यार उशिराची फी लायताले, आतां ते लावचे बदला 7 दिसांची नोटीस दिवन फुडलें बील येवचे पयलीं थेट वीज कापून उडयतले। गोंयांत वीज निर्माण जायना देखून भायल्यान खरेदी करची पडटा। वीज खरेदी करपाक आमकां फक्त 3-4 दीस मेळटात, देखून वीज गिरायकां कडल्यान मेळपी येणावळ बिलांच्या रुपांतूय आमकां वेळार मेळपाक जाय अशें तांणी मुखार म्हळें। इतलीं खर पावलां उबारले बगर येणावळ येवची ना। आतां गिरायकां खातीर बिलां ऑनलायन फारीक करपाची सुविधा आसा। QR कोड बँके वरवीं बिलां फारीक करूं येता। थेट वीज बंद जायसर लोकांनी वाट पळोवची न्हय। नोटीस मेळ्ळ्या उपरांत लेगीत तांणी बिलां फारीक करची। एकदां जोडणी कापून उडयल्या उपरांत ती परतून जोडपा खातीर दोबरात पयशे फारीक करचे पडटले। सांड उदक महामंडळाचे अध्यक्ष संकल्प आमोणकार हांणी काल कुमारजुवा मतदारसंघांतल्या खोर्ले गांवांतल्या PDA कॉलनीक भेट दिली। आमोणकारा बरोबर थळावे आमदार राजेश फळदेसाय PDA कॉलनीचे थळावे लोक हाजीर आशिल्ले। PDA कॉलनीच्या 200 मायज घरां खातीर सांड उदक शुद्धीकरण प्रकल्प म्हळ्यार STP प्लांट स्थापन करपाच्या संदर्भात ही तपासणी आशिल्ली। तपासणी वेळार उलयतना अध्यक्ष आनी आमदार आमोणकार हांणी सांगलें ताचें खातें बेगिनात बेगीन काम सुरू करपाचो यत्न करता। गोंयांत अंदू कार्निवाल 13 ते 17 फेब्रुवारी मेरेन मनयतले, तातूंत गोंयचे संस्कृतायेचेर भर दिवपी फ्लोट्स परेड जातली। 13 फेब्रुवाराक पर्वरे कार्निवालाचो कर्टन रेजर जातलो। उपरांत 14 फेब्रुवाराक पणजे, 15 फेब्रुवाराक मडगांव, 16 फेब्रुवाराक वास्को कार्निवालची परेड जातली आनी 17 फेब्रुवाराक म्हापशें आनी मोरजे कार्निवालचो निमाणो दीस आसतलो। कार्निवाल महोत्सवाच्या आयोजना खातीर अंदू 1.53 कोटी रुपया पर्यटन खातें खर्च करतले, जाल्यार अंदूचो किंग मोमो म्हूण सॅड्रिक डिकॉस्टाची निवड जाल्या अशी माहिती गोंय पर्यटन खात्याचे वेवस्थापकीय संचालक कुलदीप आरोलकार हांणी पणजे पर्यटन भवनांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली। Carnival 2026 will be organized by the Department of Tourism from the 13th to the 17th of February 2026. We will have the curtain raiser in Porvorim on Friday, the 13th of February 2026, followed by in Panjim on 14th Feb on a Saturday, 15th Feb Margaon Sunday, and 16th Feb Vasco Monday, and the last parade will be held on 2 locations in Mapsa and Murjim on Tuesday, 17th February 2026. गोंय शालांत मंडळाच्या 12वेच्या परीक्षेक कालच्यान सुरवात जाली। कला, वाणिज्य आनी विज्ञान शाखे खातीर काल पयलो पेपर जालो। आज बुधवारा वेवसायीक शाखेचो पयलो पेपर जातलो। हे परीक्षे खातीर 17,082 विद्यार्थ्यांची नोंद जाल्या। कला, वाणिज्य आनी विज्ञान शाखेचो निमाणो पेपर 23 फेब्रुवाराक जातलो। हाचे उपरांत तांत्रीक विशयाचे पेपर आसतले। गोंय सरकारान गोंय अत्यावश्यक सेवा देखरेख कायदो 1988 खाला आनी भौशीक हिता खातीर गोंय राज्यान जमीन वा उदका मार्गान प्रवासी वा म्हाल येरादारी करपी सगळ्या तरेचे येरादारी सेवांक कसल्याय स्वरुपान संप करपाक तात्काळ बंदी लागू केल्या। पणजेन काल चडांत चड तापमान 32.2 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां, तर मुरगांवांत चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 20.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां। फुडले 6 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। 16 फेब्रुवारी मेरेन गोंयांतलें उण्यांत उणें तापमान 21 ते 22 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसतलें। गोंयांत कांय वाठारांनी फांतोडेर धुकें पडपाची शक्यताय आसा। इतले मजगतीं वातावरण सुकें आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। ICC दादल्यांच्या T20 विश्वचषकान काल रातीं कोलंबोच्या सिंहली स्पोर्ट्स क्लबान जाल्ल्या खेळांत पाकिस्तानान अमेरिकेक 32 धांवड्यांनी हारयलो। आज सकाळीं 11 वरांचेर अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर दक्षिण आफ्रिका आनी अफगाणिस्तान मजगतीं खेळ जातलो। मजगतीं कोलंबोंतल्या प्रेमदास स्टेडियमाचेर दनपारां 3 ऑस्ट्रेलिया आयर्लंडा आड खेळटली, जाल्यार सांजवेळा 7 मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमाचेर इंग्लंड आनी वेस्ट इंडीज हांचे मदीं खेळ जातलो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 दिसा।